राज्यात चडशा गांवगिऱ्या वाठारांनी पावसान बरोच नेट धरला। पावस गजगशांनी पडपाक लागिल्ल्यान रस्त्यांचेर घरांचेर झाडां पडपाक लागल्यात। पूण काणकोणच्या उजो पालोवपी दळाचो फोन बंद आशिल्ल्यान लोकांक धांवपळ करची पडटा, जाका लागून काणकोणकार फुरियोस जाल्यात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंयाचो विचार केलो जाल्यार सगळ्यान व्हडलो तालुको किंवा सगळ्यान व्हडलो मतदारसंघ म्हणून कोणतो आसत जाल्यार तो काणकोणचो आसा। आनीक ह्या काणकोण तालुक्यान जर पळयलें जिओग्राफिकली इतले सामके वयर सकल रस्ते आसा आनी सामकेच खेड्या पाड्यांनी इतली एरिया भितर आसा। आनी अशा वेळाचेर फायर ब्रिगेडीचो सामको प्रामुख्यान मोठो रोल आसा, कारण कालच एका दिसाक पावस जेन्ना पडलो तेद्या वेळाचेर 4 ते 5 कडेन खंय रस्त्याचेर झाडां पडलीं आनी तेद्या वेळाचेर बऱ्याचशा जाणांनी फायर ब्रिगेडीक जेन्ना कॉल केलें तेद्या वेळाचेर फायर ब्रिगेडीचे कॉलूच लागना। जेन्ना आमी हांगासर येवन इन्फॉर्मेशन काडलें तेद्या वेळाचेर आमकां कळलें की फायर ब्रिगेडीचो जो फोन आसा तो जवळ जवळ 29 दीस जाले बंद आसा। काणकोणाक सद्याक ज्यो प्रायमरी गजाली एमर्जन्सी तत्वाचेर आशिल्ले फायराचे फोन सुद्दां लागना जाल्यार आनी कसलो डेव्हलपमेंट। आनीक ह्या गजाली कडेन सभापतीन स्पेशली लक्ष घालचें अशें आमचे आम आदमीचे लिडर संदेश तेलेकार हाणें सांगिल्लें आसा। जेन्ना आमी फायंड आवट केलें, लोकांनी सांगतकीर आमी फायंड आवट केल्यार आमकां अशें कळून येलें की काणकोणची जी फायर ब्रिगेड आसा ताचो जो नंबर आसा 263311 हो नंबर डायल केल्यार लागना। न लागपाचें कारण इतलें की BSNLचे मॅक्झिमम नंबर्स बंद पडला आनी ताचे बरोबर आमचोय बंद पडला। आतां गेले 29 दीस जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना कळ्ळें की गेले 29 दीस हो नंबर बंद आसा। हांचे जे ऑफिशियल्स आसा सब ऑफिशियल्स मागीर बाकीच्यांनी तो मॅटर ऑलरेडी वेल्या ऑफिसर्सांक हायर ऑफिसर्सांक कळीत केला, पूण तरी आसतना ताजेर कांयच उपाय ना। आयज काणकोणान पावस सुरू जाल्लो आसा, म्हणजे गोंयभर पावस सुरू जाल्यार काणकोणानूय पडटा आनी काणकोणान मॅक्झिमम झाडां पडपाचो हें चालू आसता पावसा दिसांनी। अशा टायमार जेन्ना एमर्जन्सी सिच्युएशन येतलें आनी फायर ब्रिगेडाचो कॉल फोन नंबर चलपाना तेन्ना लोकांचेर कितें आखांत येतलो हो विशय मातसो म्हाका दिसता खूब गंभीर आसा। ज्या जाग्यार आमचो सभापती आसा म्हणजे ताजी कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सभापती सदां म्हणटा की आपूण सभापती आशिल्ल्या कारणान आपली सगळीं कामां जावपाक खूब फायदो जाता, पण हांगा म्हाका दिसता खंय तरी चुकता कितें तरी, म्हणून मातशें लक्ष सभापती महोदयान हातूंत घालचें आनीक लोकांक हो नंबर बेगीच्या बेगीन चालू करून दिवपाक कन्सर्न डिपार्टमेंट जी आसा तांकां इन्फॉर्म करचें अशें हांव मागतां। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।